स्वयंपूर्ण गोंय ह्या चळवळींतल्यान ऑनलायन सगळ्या ग्रामपंचायत, स्वयंपूर्ण मित्र, मुन्सिपालिटी यांच्या कडेन सातत्यान वेगवेगळे फावटी उलयत आसता. हांव उलयतां, मिनिस्टरूय उलयता, आमचे ऑफिसरूय उलयता. पण आयची मिटींग ही डिजास्टर मॉन्सून प्रिपेर्डनस हाज्या खातीर आशिल्ली आनी समेस्त सगळ्या State Disaster Management Authority as a chairman हांवें रिव्यू मिटींग घेतल्या, सगळी प्रिपेर्डनस केल्या आनी त्या खातीर जर चुकून वादळ आलें, चुकून उदक भरलें जाल्यार कशा पद्दतीचे आमी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय हेजी आमी जबाबदारी घेतल्या, पण तितकीच जबाबदारी पंचायतीची उरता. तांच्यांनी सतर्क रावच्या खातीर सचेत एप होय डावनलोड करून घेवचो. सचेत एपाचेरूय आमकां time to time monsoon preparedness कसो आसा होय कळटा आनी तांच्यांनी टायम टू टायम 112 नंबर आसतलो किंवा कलेक्टरान सेपरेटली दिल्ले दोनूय नंबर हाज्या कडेन कम्युनिकेट करूं येता आनी पुराय गोंयांत अशा पद्दतीचो चुकून डिजास्टर जावचो न्ही हाज्या खातीर आमी अलर्ट आसचे म्हणून हांवें सगळ्यां कडेन कॉर्डिनेट केलें. आमी 100% लिटरसी हो अचीव केलो, त्या बद्दल पंचायतीचें अभिनंदन केलें एड्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या बरोबर. आनी नॅक्स्ट आमकां हेल्थ डिपार्टमेंटाच्या सहकार्यान टीबी मुक्त भारत, टीबी मुक्त गोवा ही कॅम्पेनूय चलोवपाची आसा, ताज्याय बद्दल तांकां अपडेट केलें. हांव म्हणजे सातत्यान स्वयंपूर्ण मित्र जे दर शनिवारी जे पंचायतींनी वता तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. पंचायती बी ह्या कार्यक्रमाक बरो सहकार्य दिता, तांचें खूब खूब अभिनंदन. अशा पद्दतीन व्हर्च्युअल ट्रान्झॅक्शनाच्या निमित्तान सातत्यान सगळ्या कडेन उलोवप जाता आनी खऱ्या अर्थान स्वयंपूर्ण गोंयच्या चळवळीक हातभार लागता. हांव सगळ्यांचें परत एकदां अभिनंदन.